Welcome to GOA365 English News Bulletin. I am Glenn and these are the headlines. The Panji Smart City project is yet to finish any major part of it and till date only minor works are completed, admits Panji MLA Atanasio Babush Monserrat. Holds meeting with all departments involved. Usgaon Khandepar locals express fear of flooding in low-lying areas as digging works are being carried out at the plant along the banks of the Opar River over the past 8 days. Goa has a lot of infrastructure, but the maintenance of this infrastructure has always been a problem. An example of this, the Ravindra Bhavan at Baina, Vasco, that has not been operational due to the maintenance of the air conditioning unit for over 2 years now. And now for the news in detail. Goa has a lot of infrastructure, but the maintenance of these infrastructure has always been an issue. Be it roads, government offices or public projects, they all come under this head. An example of this is the Ravindra Bhavan at Baina, Vasco, that has been inoperational due to the maintenance of the air conditioning unit for over 2 years now. Ironically, government offices are operating on the same premises. Here's more from our reporter. भवन हे बायणाचे जे कले खातीर आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंटान जे हांगा बायणा उबारलेले हे आयज फाटली 2 वर्सां खंय तरी तेंचे मेन ऑडिटोरियम हा हो बंद आसा. कारण एकूच कित्याक की हांगासले जे एसीचो प्लांट हा हो बंद आसा आनी तेच्या खातीर हे जो मेन ऑडिटोरियम बंद हा. कले खातीर बाकीचे जे कार्यक्रम जावपाक जशे तबला शिकोवपाचे, पेटी आनी हार्मोनियम आनी बाकीचे जितके क्लासीस आहा, डान्स क्लासीस ह्यो चालू आसात. पूण सद्या हांगा फेस करता ते मेंटेनन्साचो इशू. हांगा मेंटेनन्स जे सारके जावंक ना अजून मेरेन. त्या भायर एसी प्लांट चलना. हेच खातीर फाटली 2 वर्सां हो हांगा जो एसीचो प्रॉब्लम हा तो खंय तरी इशू करता. दुसरें म्हणजे हांगा जर पळयत जाल्यार आयज ही बिल्डींग जी दिसता ही कले खातीर हाडलेली, पूण ही सद्या एडमिनिस्ट्रेटीव बिल्डींग कशी दिसून येता. बिकॉज हांगा मामलेदार ऑफिस, कलेक्टर ऑफिस आनी तशेंच हेल्थाचे हांगा डिपार्टमेंट सगळे दिसून येतात. आनी ते हांगा ऑपरेशनल आसल्या कारणान हांगा जे कला खातीर आर्ट गॅलरीन जशें मामलेदार ऑफिस आहा, तशेंच कॅन्टिनान पळोवपाक गेल्यार डेप्युटी कलेक्टर ऑफिस आहा. जर हे सगळे हांगा हेचे ऑपरेट करता तेच खातीर हांगा जे कले खातीर जे हे हाडलेले ते खंय तरी आयज भलतेच कामा खातीर यूज जाता. तेन्ना मागता की ही जे कले खातीर जे रवींद्र भवन उबारलेले तेचो सारको उपयोग कले खातीर जावचो. आर्टिस्ट जे हांगा येवपाक जाय ते येवच्यो. आनी हे जे एसी प्लांट जो की फाटली 2 वर्सां बंद पडला, जे आयकूंक येता की जो हांगासलो चेअरमॅन बरें काम करता, पूण हांगासले जे प्लांट जो चालू जावपाक जाय तो टेंडर बेगीनच्या बेगीन जावचो आनी जाता त्या बेगीन चालू जावचो हीच लोकांची मागणी आसा. रवींद्र भवन बायणा ही वास्तून आयज मेन ऑडिटोरियम बंद आसा आनी तो मेन ऑडिटोरियम काही दिसांनी सुरू जावपाक जाय. जशें म्हटलां की एक अवघ्या 2 ते 3 म्हयन्या भितर तो ऑडिटोरियम सुरू जातलो. तो रवींद्र भवनाचो मेन ऑडिटोरियम म्हणजे सावरकर ऑडिटोरियम जो आसा तो बंद आसा. कारण म्हणजे एसी तेची पिड्यार जाल्ली आसा. कोविडाच्या टायमार जशे सगळे थिएटरां बंद आसली देशभर, तशें हेय आमचे थिएटर बंद आसले आनी कांय मेंटेनन्साचें लॅकिंग जालें. त्या वेळाचेर हांव चेअरमॅन नासलो, पूण आदले म्हाजे चेअरमॅन तेंच्यांनी खूब प्रयत्न केलो की ते सुरू जावचें म्हणून एसी प्लांट. पूण तो एसी प्लांट सुरू जालो ना कित्याक तो पिड्यार जालो म्हणून. पूण हांव जेन्ना चेअरमॅन जालो गेली साधारणतः 8-9 म्हयन्या फाटीं, त्या वेळाचेर येतकच हांवें युद्ध पातळीचेर हे सगळे मेंटेनन्साचे हातीन घेतले. आमी जेन्ना एसी प्लांट लायला ते कंपनीक आमी आफयलें कोविडाच्या नंतर आनी तांकां सांगलें की बाबा तो एसी प्लांटाची परिस्थिती कितें. आतां तेंच्यांनी आपले हात वयर केले. तेंच्यांनी सांगलें इट कॅनॉट बी स्टार्टेड अगेन, इट हॅज टू बी रिप्लेस्ड. कारण कितें आसलें की तो एसी प्लांट जो लायलो, जे चिलर्स लायले ते दर्या देगेक फेसिंग टू द सी. ते एक्चुअली वॉटर कूल प्लांट आसूंक जाय आसलो आनी तो लायिल्लो तो एअर कूल लायल्या कारणान कितें ताका शेड घालपाक मेळना. इट इज एक्सपोज टू रेन, एअर आनी खारे वारें लागता ताका लागून तो रस्ट जालो आनी पळय काबार जालो. म्हणजे साधारणतः 8 वर्सां पूर्वीचो प्लांट तो. हांव येतकच सुप्रिंटेंडंट इंजिनियर PWDचे तांकां आपयलो सायटीर, आदल्या कंपनीक आपयलो, इन्स्पेक्शन केलें, तेजी फायल मुवमेंट केली. आदरणीय मंत्री आमचे कला संस्कृती आनी स्पोर्ट्स मिनिस्टर श्री गोविंद गावडे बाब तांकां आपयले. तेंच्यांनी येवन सगळें पळयलें आनी तेंच्यांनी मागीर आनी आमी सगळ्यांनी मेळून फायल फॉरवर्ड केली. ताका एक टेक्निकल सँक्शन जाय आसलें. टेक्निकल सँक्शन जालें, एडमिनिस्ट्रेटीव अप्रुवल जाला आतां.
आमचे आदरणीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, आमचे स्थानिक आमदार कृष्णा साळकर, आदले मंत्री श्री मिलिंद नाईक यांच्यांनी सगळ्यांनी प्रयत्न केलो, मदत केली म्हाका आणि ती आता एडमिनिस्ट्रेटिव्ह अप्रुवल जाला. ह्या म्हयन्या भितर तेजे टेंडर जातलें आणि टेंडर जावन द बेस्ट कंपनी विल इन्स्टॉल द AC प्लांट. गोवा 365 हिरो महाले वास्कोच्यान. The Panji Smart City project, which has been a work in progress for years, is yet to finish any major part. Panji MLA Atanasio Babush Montserrat held a meeting with all the departments involved in the project to take stock of the current status. Here are the details. The Smart City project in Panjim had been visualized as a revolutionary project which would change Panjim city. With promises of Wi-Fi, 24/7 CCTV surveillance, smart roads, drains and infra, the project is yet to finish on any major part of it. Panjim MLA Atanasio Montserrat too agreed that only small parts of the project have been completed. Montserrat said that the status of the Smart City project would be clear by March next year. He also spoke over the road and traffic issues plaguing Panjim. Listen. And there is a little lethargy going on as far as the departments are concerned. But the most important thing is that we need to have these coordination meetings now and then. Basically to see the time frame, whether the work is going on in time, as far as the tenders, there is a certain time as far as the work is to be completed. So we just need the recently you also spoke about the traffic issues. So how traffic police officers? I spoke to the traffic department of I spoke to the traffic department. They are not doing their job now. They need to basically pull up their socks. Let the city basically, especially where these casinos around. There is a place where parking is becoming an issue. What about the roads? Are you satisfied now? Because you were the first one who pointed out. Now as far as the roads are concerned, PWD was saying it is around 1,000 square meters. So 600 they said they have already completed. And jet machine got there. तर स्मार्ट सिटीचे कितले प्रोजेक्ट असे कंप्लीट झाले पणजेन आणि कितले होय स्मार्ट सिटीचे बारीक प्रोजेक्ट कितें आहा ते कंप्लीट जाले. मेजर प्रोजेक्ट कांय कंप्लीट जावना, ऑल आर इन पाइपलाइन. So that's the reason I am saying by next March you will see something happening in Panjim. Montserrat also informed that 50% of work on the Santinis Creek has been completed and is currently a work in progress. क्रीक आपले जे क्रिकाचे येते जातले सातनीस Creek is going on, work is going on. They said that 50% of the work is complete. So by March, the time frame is till March, the work is complete. The new Ayush hospital, which is to come up at Ribandar, will soon be completed. However, only the ground floor will be allotted to the Ayush hospital, while the rest of the building would house a 35-bed hospital. Listen. Ribandar hospital will come. As I said, the ground floor basically has been as far as the dispensary, all are functional. Now, as far as the bedded hospital is concerned, whatever we had promised, that will come up on the first floor of the old medical college. The ground floor basically has been allotted to Ayush. Well, Ayush and the medical thing both will work in tandem. But it is only one ground floor, or it is a whole Ayush? Full. Ayush is coming on full ground floor. That area has been allotted to Ayush, and the first floor has been allotted to health center. Speaking during the meeting, Montserrat also spoke about the employment figures in Panjim. He said that figures with the government only consist of those who applied for a government job, while the ground reality could be different, with many having private jobs. Montserrat further added that it is not possible for the government to give everyone government jobs. Listen. Not Panjim, as far as unemployment is concerned, is throughout the state. Now, for the last time we had given certain figures in the assembly. But we had given, I think, around 1,16,000 unemployed. See, unemployment problem, there is two different things. It is not to be said that unemployed in government service. It was actually 4,000, I think that list was had come 1,16,000 were unemployed and around 4,000 were employed. But these are the people who have applied in the employment exchange for government services. If you go to see on ground, out of this 1,16,000, there must be at least more than 90,000 of them who are already employed in private different firms. William Dodricks for GOA 365 from Panjim. We will take a short break. Stay with us.
Welcome back. Naveli bypass to the Rawanford road is a busy one, with heavy trucks plying on this on a daily basis. This has led to a water pipeline bursting. Locals are facing water shortages due to this burst water pipes. However, locals blame PWD officials, alleging apathy. They want strong action to be taken against these officials. Here are the details. आज आम्ही पळयतात की सगळे कडेन उदकाची जी कमतरता आसा, उदक जे कमी आसा हें सगळे कडेन दिसत आसा, कमी आसा. पावस झडोन सुद्दां अशी जाग्यांनी थोड्या जागे आसात त्या जाग्यांनी टँकरांनी उदक सप्लाय करपा पडटा. चड करून नॉर्थाक, सावथा तरी उदकाचे बरें आसा, पूण हांगा खंय तरी जो सरकार आसा, ह्या PWD ऑथॉरिटी, आमी सरकार म्हणपा वाड्याचे जे PWDचे जे पगार घेवन जे ऑफिसां बसतात ह्या लोकांक खंय तरी कामां लावपाचो आतां टायम येयले कडेन आसा. नाल्यार आमी उठले सुटे PWD मिनिस्टर या CMाक गाळी मारीत रावतात. हांगा खंय तरी PWDची जी ऑथॉरिटी आसा ही सामकी फेल जाले कडेन आसा. कित्याक काय म्हळ्यार आज आमी पळयतात ज्या रस्त्यार सगळी पायपू फुटले कडेन आसा, आनी ज्या पायपू फुटले थंय रिपेर कोण करना. त्या जाग्या वयल्यान PWD जे ऑफिशियर जे आसा ते कितले फाट येता वयतात म्हूण तांकां तें दिश्ट पडना. आनी हेज्या खातीर लाखांनी आनी कोट्यांनी म्हयन्याक जें लॉस जाता उदकाचें हें हेजे खातीर जाता. आनी हें खंय तरी ऑथॉरिटीन पळोवपाचें आसा. पूण ऑथॉरिटी जी आसा ही फक्त AC कॅबिना बसता, फोनाचेर हें कर रे तें कर म्हूण सांगतात. आनी पळयता तें फक्त हॉटेलां. हांगा लोकां घरांनी कितली उदक कमी येता, कितलो प्रेशर येता हो तांकां पळयना. आनी म्हयन्या बील जें आसा ती वाडत आसात. म्हणून आज हांगचे लोक जे आसात नावेलीचे हे मागतात की PWDच्या मिनिस्टरान, CMान ही जी पायपू फुटतात तेजेर ह्या ऑफिसर जे आसात हेंचेर एक्शन घेवचें, तांकां ह्या रोडाचेर धाडचे आनी प्रत्येक कितली रोडाचेर जी पायपू फुटल्यान ही दाखोवन ती रिपेर करची म्हणून. तेन्नाच हो कोट्यांनी रुपये जो फायदो जातालो, लॉस जातालो, हो फायद्यान तरी हाडचें म्हणून लोक मागतात. उदकाचे पायपलायन म्हणल्यार कितें जाणा, हें उदक म्हणल्यार बेश्टें पावसाचें उदक न्ही आनी डॅमाचे डायरेक्ट येना उदक, हें ट्रिटमेंट केल्लें उदक. आनी म्हाका दिसता एक फावटी PWD मिनिस्टर सांगलें एक लिटर उदकाक अमूक पयशे पडटा म्हणून. आज आमी CMाक आनी PWD मिनिस्टराक आमी कितें कितें म्हणटात, तूंय पळोवचें न्ही काय म्हणून, पूण तेंच्यांनी पळोवपाचें न्ही. आज 14 लाख लोकांक पयतले काय हे असले बारीक बारीक हें ते पळयतले. भर पावसान न्ही लोकांक उदक मेळना. तर हें काम आसा PWDचे जे कोण वर्कर आहा जे हजारांनी म्हयन्याक सॅलरी घेतात. आज हांवें पयलें कोंकण रेल्वे फाटल्यान 1.5 म्हयनो जाले ते उदक घस व्हांवता, लडटा काळीज. कित्याक बायल पसून आमच्या घरा कडेन मातशें उदक जर मातशें निवळ मातसो बारीक पसून सोडलें जाल्यार बोळ मारता, कितें म्हणून उदक सोडलें मर तुवें. आनी ही लिकेज जी ऑल ओव्हर गोवाक, नॉर्थ आनी सावथाक जी जर लिकेज काडली जाल्यार आज आमकां गव्हर्मेंटान लाखांनी रुपये लुकसाण. हें कोणाक दिसना. ऑथॉरिटी जी आसात PWD, वॉटर रिसोर्स, मागीर जे हे आसात न्ही तांकां स्ट्रिक्टली CMान नाजाल्यार PWD मिनिस्टरान ऑर्डर काडपाची, प्रत्येक रोडार वच आनी लिकेज चॅक कर म्हणून. अदरवायज हें अशेंच व्हांवत रावतलें उदक. गोवा 365 खातीर नावेल साकून रमेश नायक रावत. Locals from Usgaon and Khandepar express fear over flooding in their low-lying areas as digging work is being carried out at the plant along the banks of Opar River for the last 8 days. Environmentalists meanwhile are crying foul over the ongoing work. Here are the details. Digging has been ongoing along the Opar plant site for the last 8 days. The excavated mud is discharged into the river, due to which the river water has turned red over the last 7 to 8 days. Locals are demanding that instead of dumping the mud in the river, it should be loaded onto a truck and deposited elsewhere. Watch. आणि तुम्ही बघू शकता या डेव्हलपमेंटाच्या नावान आमचो नेचर हो पाड घालताय. आणि साधारण 7-8 दीस जाले ही माती हे उदकां घालताय. साधारण तेणे आतां न्हंयची चड हा पळय न्ही ती साधारण 3 मिटर सुमार पुरयल्या. ताका लागून हांव PWD मिनिस्टराक सांगूंक सोदता हें पळय कितें चलता आनी तेजेर लक्ष घेवचें ना. तरी उरली ती न्हंय आमची काबार जायन वयतली. आनी तेणे पळय त्यात पुरण कितें केलं तें पळय सगळे काबार करून उडयली न्हंय. आनी हेज्या पयलीं डॅम बांदता तेन्ना पासून ती सकयल साधारण हाफ माड सुमार उदक खोल आसलें आनी आयज थिंगा चलोन वचपाक मेळटा. आनी हेचे फुडें कितें जातलें हें म्हाका दिसता न्हंयांनी उरपा ना अशें डेव्हलपमेंट करीत जाल्यार तें सगळें पाड घालपाचें. Environmentalist Sandeep Parkar
says the river is already filled with mud and silt. Therefore, if more mud is deposited into the river, it will have an impact on the environment, leading to floods in the low-lying areas of Usgaon and Khandepar areas. Here's what Sandeep Parkar had to say. आज सकाळी एक 9:30-10 वरांचेर म्हाका एका फ्रेंडान रायमन म्हणटा तेणें एक व्हिडिओ धाडलो की न्हंयच्या देगेक डॅमा कडेन डॅमाच्या वयर जो रिजर्वायर आसा उदकाचो थंय मोठे सामके एज ऑफ द रिवर बांदकाम चल्लां आनी एक्सकेवेशन चल्लां. एक JCB आनी एक पोकलीन आसा आनी ते एक्सकेवेशन करता आसतना माती सगळी न्हंयन उडयता आनी मोठे मोठे बोल्डर्स आसा पळय न्ही ते सुद्दां न्हंयन उडयता. त्या प्रमाणे हांवें तो कितें केलो व्हिडिओ WRD चीफ इंजिनियर आसा ताका फॉरवर्ड केलो आनी एकूय फॉरवर्ड केलो. तेणें सांगलें की आपूण आजच्या इन्स्पेक्शन घेवपाक येता. म्हाजो मुद्दो फक्त इतलोच आसा की म्हाका अशें कळून येलें की थंय एक टँक बांदपाची चालू आसा. इशू काय ना, टँक बांदा, पण माती वयर सुद्दां उडोवपाक मेळटाली न्हंयन उडोवच्या पेक्षा. ताका लागून तेंच्यांनी न्हंय न उडयता की माती वयर उडोवची आनी तेंचें बांदकाम कितें तें करचें. प्लस आत्तां म्हाका WRDचो फोन येयल्लो की आपूण थंय सायटीर चल्लो आनी आपूण ताका नोटीस इश्यू करतलो म्हणून. Krishna Naik for GOA365 from Ponda. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. WRD Minister Subhash Shirodkar on Friday met with farmers of Kamoli situated along the banks of the Shapora River. Shirodkar promised that he would hold a special meeting along with all the local farmers to resolve their issues. Here's more. The farmers of Kamuli situated on the banks of the Shapara River have been facing many problems. WRD Minister Subhash Shirodkar promised the farmers of Kamuli that the WRD will provide them with all the necessary facilities for digging wells, building of dams and fields or along streams and pumps. He further added that he would be holding a meeting with over 300 local farmers to help resolve their issues. कारण WRD डिपार्टमेंटाचें काम आसा उदक साठोवपाचें, पण तें उदक शेतकऱ्यांक दिवपाचें पयलीं आनी दुसरें नंतर मागीर लोकांक पिवपाक दिवपाचें. सगळ्यांनी लक्ष घेवन आनी मागीर 18/7/25 नोव्हेंबर हांगसर येता परत 300 शेतकऱ्यांचे हे दवर. तातूंत भितर तुका जर 300 शेतकारी अशें मेळटा जर जाय ज्यांची जमीन 10,000 वयर आसा त्या शेतकऱ्यांक हांवें थारायलें तें अशें म्हज्या गांवांत 300 शेतकरी जे हांवें काडल्यात पळय न्ही 10,000 वयर जमीन आशिल्ली तागेल्या घरांतली एक भुरग्याक शेतकऱ्यां बरोबर घेवन येवपाचें म्हजी मिटींग अटेंड करपाची. म्हणजे 300 शेतकरी जाणटेले आसतले आनी 300 घरांतले भुरगे आसतले आनी त्या 300 शेतकऱ्यांक कितें जाय, बांय मारपाक जाय WRD दिवपाक शकता, ताका पंप बसोवन दिवपाक जाय WRD दिवपाक शकता, लागीं व्हाळ आसा व्हाळाचें उदक जर हाडून बंदारो घालून जर दिवपाक मेळटा जर जाय तें म्हज्यान दिवपाक जाता. He also promised to repair the old road which is used by the locals from Kamuli on a daily basis. Listen. एक बरी गजाल म्हणजे लक्षात हाडून दिल्ली आसा. एसेंब्ली दिसान जेन्ना आमी सादारणशे 10 दीस बशिल्ले लागींच बसून आसतले हांव आनी म्हजो मित्र बाबश्री निलखंड आनी त्या 2-3 वेळा म्हटलें ताणें आमचो रस्तो एक खसता डिसेटल जाता आनी तो रस्तो येवन पळोवपाक जाय अशें अर्जंट काम आसा आनी प्रायोरिटीचें काम आसा. म्हणजे आज हांगसर हें पळोवपाक आयिल्लो आसा. मनाक खूब बरें दिसलें कित्याक लागून सुंदरशी शापोरा न्हंय आमची जी आसा पळय न्ही ब्युटिफूल रिवर आहे आनी डेप्थ तिची खूब आसा. जो एक माडभर तरी खोलाय आसता न्ही इतली खोलाय आसा आनी न्हंय बरी सामकी आसा आनी न्हंयचे कुशीच्यान हो रस्तो वता. जशें आमी केन्ना केन्ना कॉजवेज म्हणटात पळय तशे प्रकारचो हो रस्तो आसा. जशें आमी रिबंदर पळयता बी तशें आनी त्यामुळे हो रस्तो आनी हे एकंदरीत सगळें ब्युटिफिकेशन तें सांबाळपाक जाय आमी हे करपाक जाय म्हणून सांबाळपाक जाय निसर्गान आमकां दिल्लें आसा हें. आनी त्यामुळे ही कॉजवे जी इतलें आसा पळय न्ही ताका जें कितें दुरुस्तीकरण जाय म्हटल्यार कितें सादारणशे 20 ते 25 वर्सां पयलीं ही बांदिल्ली रिटेनिंग वॉल. ती रिटेनिंग वॉल जी आसा पळय न्ही ती पळयली जर जायत जाल्यार कॉलेप्स जावपाची परिस्थिती आसा. म्हणजे मुखार थोडी पोर्शन तर ताका आतां करची पडटलें बोरवेल मारची पडटली पळोवचें पडटलें डेप्थ कितली आसा म्हणटा ती अंडरग्रावंड स्ट्राटा जो आसा पळय न्ही जमनीचो लक्षांत घेवचें पडटलें आनी त्या प्रमाणे मागीर पायलिंग बी करपाक जाय जाल्यार पायलिंग करपाक पळय. ऑफकोर्स ते इंजिनियर्स आमचे आसा पळय न्ही आज म्हजे बरोबर सालेलकर आमचो SC आसा सुप्रिटेंडंट इंजिनियर आनी एक्झिक्युटीव इंजिनियर मिस्टर वाज आसा त्याच बरोबर आमचो JE बी आसा. सो ते बोरींग करून पळयतले की स्टार्टा जमनीचो कसो कितें आसा म्हणटा तो आनी कितले डेप्थ पर्यंत आमकां वचचें पडटा एखादी पायलिंग करपाक जाली जाल्यार. ऑफकोर्स आमचो आमदार जो आसा पळय मिनिस्टर जो आसा पळय न्ही तांणी बरे पद्दतीन हें प्रोपोजल हाडिल्लें आसा. सरपंच हांगसर आसा गांवच्या लोकांक म्हजें उतर आसा की सारकें एकंदरीत टॅक्निकली सारकी स्टडी करून फायल तयार करून घेता मुखार 1-2 म्हयन्या भितर आनी ताका 2 पद्दती आसतात. एक आसता टॅक्निकल सँक्शन एडमिनिस्ट्रेटिव्ह सँक्शन. एकदां फायलीक टॅक्निकल सँक्शन मेळ्ळें एडमिनिस्ट्रेटिव्ह सँक्शन मेळ्ळें की तें काम टेंडर जाता. हाजो कॉस्ट समजा एकदम चड जालो जर जाय जाल्यार 2 फेजीन करपाक पळोवया. 150 मिटर पयलीं घेतली मागीर 150 मिटर घेतली अशें करून तें काम करपाक जाता. Subhash Shirodkar was accompanied by TV MLA Nilkant Halankar,
who also helped explain some of the schemes and how the farmers of Kamolli could avail them. Watch. योजना मत्स्य संपदा. हे स्पेशल हे आहा सगळे 2 कोटीची बोट ती सकयल कुल्ल्यो सुद्दां जावन काळुंदर पोसपाक सबसिडी आहा फक्त म्हणटा ते लोकांनी फुडें सरप जाय लोकांची मागणी तर आहा गांवांत 4 घरांक सुद्दां येवन आमी ट्रेनिंग दिवपाची तयारी आहा गव्हर्मेंटाची जो 4 फॅमिली भायर सरता आनी आमी ते करता म्हणून तर आमचो ऑफिसर येवन सगळे ट्रेनिंग दिता सगळे सपोर्ट आहा तितकोय गव्हर्मेंट दिता फक्त फुडें सरप जाय आनी पार्ट टायम पासून केल्यार जाता फुल टायमाची गरज ना आत्तां सांगला न्हू मिनिस्टर त्या प्रमाणे फॅमिलींची एक बायल मनीस पासून ती मेंटेन करूंक शकता. Sandeep Kamolkar for GOA365 from Kamolli. After GOA365's coverage of the deteriorating Bahusab Bandodkar ground in Bandoda, the football ground is now set to be put in place. Power Minister Ramkrishna Sudin Daulikar informed that the ground will be renovated at a cost of around 1 crore. Here's more. Since GOA365's coverage of the Bahusab Bandodkar ground, Bandoda Panchayat has handed over the maintenance of the ground to the PWD. As the maintenance work could not be carried out for the last 2 years due to the COVID-19 pandemic, the government is now set to do it at a cost of Rs 1 crore. A new turf too will be laid on the walking track, Power Minister Sudin Daulikar said. Listen. आणि एक 15-16 लाख आमकां एस्टिमेट करचो पडटलो कारण हे जे रेट्स आसा ते जुने आसा आनी तातूंत काही गोष्टी आसा त्यो घेतलेल्यो ना त्या खातीर आमकां ते करचें पडटलें सादारण 1 कोटी भितर हो सगळो ग्रावंड मेंटेन जातलो तुमकां आनी एक गजाल सांगता अशे कितलेशेच ग्रावंड आसा ज्या कडेन 15-20 कोटी रुपया म्हणटा हो एकूच असो ग्रावंड आसा जो पब्लीक वर्क्स डिपार्टमेंटान 4.5 कोटी कंप्लीट केला आनी ताजें श्रेय हांव हे सगळ्या यंग जनरेशन इंजिनियर आसा पळय तांकां दिता कारण कमीत कमी खर्चांत बरें काम कशें करप हे ह्या ग्रावंडार आयले नंतर तुमकां पळोवपाक मेळटा इंडियन ट्रॅकाचो एस्टिमेट इन्क्लूड आसा हय तो पयलीं चालू करतले आमी लेवलिंग ऑफ दीस ग्रावंड इन्क्लुडींग गटर्स जे उदक भायर वचपाक जाय ते पयलीं करून मागीर बाकीचें करतले माती घालपाचें काम पयलीं आनी मागीर तो ट्रॅक केला सकयल्लो ट्रॅक लोकांक ओपन करून दितले आमकां सादारण 1 म्हयन्याक सकयल्लो ट्रॅक जातलो आमी जर सादारण 10 ऑक्टोबराक जर आमी काम केलें नोव्हेंबर 10 पर्यंत आमचो सकयल्लो ट्रॅक जातलो बांदोडा पंचायतीन केन्ना तरी 1978 ही जागा घेतिल्ली आनी त्या वेळा वयले सरपंच अभिनंदनाक पात्र आसा पूण काही कारणां लागून ही जागा एक्विजिशन जावंक शकलें ना ते 2007, 8, 9 ह्या हातूंत आमी एक्विजिशन करपाक घेतलें दिगंबर कामत वॉज द चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा दॅट टायम आनी हांव ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर 2009 आशिल्लो तेन्ना हांवें हें सगळें करून घेतलें आज म्हाका अभिमान आसा की बेस्ट ग्रावंड पब्लीक वर्क्स डिपार्टमेंट दवरता काही लोकांनी पयर टिका केल्या आनी टिका काय बरोबर आसा हांव ते लोकांचेर कांय उलोवंक शकना कारण ते बरोबर आसा कारण कोविड-19 लागून आमचें भरपूर नुकसान जालां तें नुकसान फक्त बांदोडे लोकांचें जावना ह्या ग्रावंडाचेंच न्हय तर सबंद जगाचें जालां आनी त्या खातीरूच जो 2017-18 आमी जो हांगा मेंटेनन्स एस्टिमेट केल्लो इन्क्लुडींग जॉगर्स पार्क जो 75 लाखाचो तो एस्टिमेट पास न जाल्ल्या कारणान आज ह्या ग्रावंडाची स्थिती जाली पब्लीक वर्क्स डिपार्टमेंट हे एक मोठें डिपार्टमेंट आसा आनी ज्याच्या हातांत हो ग्रावंड आसा आनी त्या हातूंत टॅक्निकल जो स्टाफ आसा तो उच्च दर्जाचो टॅक्निकल स्टाफ आसा. Krishna Naik for GOA365 from Ponda. Now for the weather. IMD in its latest forecast has predicted light to moderate rain at a few isolated places in the state for the next few days. However, sunshine and a humid climate can be expected too. Light fog too is likely during the wee hours of the day. Here's more on the weather. Goa is likely to see varied weather in the coming days as light to moderate rainfall along with sunshine is likely. Fog too is likely during the early hours of the day. No weather warnings have been issued by the Met Department for the next 5 days. However, the department has warned of squally weather out at sea. Maximum and minimum temperatures meanwhile are predicted to hover between 31 degrees Celsius and 23 degrees Celsius respectively. Light to moderate rain likely. Possibility of fog during early hours. No weather warnings issued for the next 5 days. Maximum and minimum temperatures 31 degrees Celsius and 23 degrees Celsius.
advisory for boat owners issued. Bureau Report GOA365 with inputs from IMD. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Take care, stay safe, and keep watching GOA365.